अरे किती रे कितना टाइम झाला मला अजून शेटा पती जाय ना रिकॉर्ड कर करूया रे ओके नमस्कार. आईच्या या प्रेस कॉन्फरन्सात म्हजे बरोबर आसा आमचे पणजे CCPचे कॉर्पोरेटर जॉयल आंद्रात, तशेंच आमचे ताळगांवचे माजी कॅन्डिडेट फाटल्या CCP इलेक्शनाचे बाब नरेश च्यारी. आज तुमकां आपोवपाचो मेन मुद्दो म्हणटा तो, आमी पळयता कितकीशींच वर्सां आमचे पणजे शहर कोणीय जर एक ट्युरिस्ट पणज्यान येतालो जाल्यार पणजेची जी आमची वळख आशिल्ली ती म्हणटा तें आमचें महालक्ष्मी देवूळ, आमची पणजेची चर्च, आमच्या मळ्यान मारुतीगड, आमचो मिरामार बीच, आमची बोगदांवां झर अशी, आनी हो 18 जून रोड शॉपिंगे खातीर म्हणजे सगळ्यांत बरी शॉपिंग एरिया म्हणटा ती आमची ही पणजेची जो 18 जून रोड आसा तो आशिल्लो. आज आमी पळयता की एक पणजे शहर स्मार्ट सिटीच्या नांवान एक स्पा सिटी करपाचो एक प्रयत्न पणजेच्या आमदारा कडल्यान आनी ताजो पूत जो आसा जो CCPचो मेयर आसा ताजे कडल्यान चल्ला. आज तुमकां म्हणजे हांव इतके दीस कांय उलयनाशिल्लो मिडिया कडेन, बट आज मुद्दम उलोवन दिसलें कित्याक सकाळीं हांवें आमदाराचें स्टेटमेंट आयकलें. ताका जेन्ना विचारलें मिडियान तुमी की मसाज पार्लर आनी हे स्पा इतके पणज्यान आयल्या ताजेर तुजें कितें म्हणणें आसा, जाल्यार ताणें तुमकां उत्तर दिलें एम आय रनिंग इट. आज द CCP हाजो आमी पूर्ण निशेध करता. एज अ MLA ऑफ पेंजीम एंड अ मिनिस्टर इन दीस गव्हर्मेंट एंड अ CCP पॅनल वीच इज हीज पॅनल, म्हणजे जे 25 कॉर्पोरेटर जे निवडून हाडल्या ते ताणें आपल्या पॅनलाचेर निवडून हाडल्या आनी तातूंत ताजो चलो आसा जो आज मेयरूय आसा. सो तो सांगूंक सोदता की हें आपणें करूंक ना, आपल्या चल्यान केलां हें तो पणज्यान सांगपाक सोदता काय. काल आमी पळयलें आम आदमी पार्टीचे कांय ऑफिस बेरर्स तांच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी कश्यो कितें एक्टिविटीज ह्या पार्लरांनी चल्ल्या ह्यो डायरेक्ट एक्सपोज जाल्यो आनी ह्या आमदारान म्हणलें इट वॉज अ चीप टॅक्टीक. हांव ताजेरूय ताका सांगूंक सोदता की इट वॉज नॉट अ चीप टॅक्टीक. ह्यो गोश्टी ह्या हातूंत चल्ल्या, इट वॉज चीप ऑन युअर पार्ट टू गीव देम परमिशन्स थ्रू द कॉर्पोरेशन वीच यू आर रुलींग. म्हणजे हें चलयलां कितें. आज आमी पळयता सुशिला बिल्डींग म्हणजे LIC ऑफिसा सारकिल्ल्यो ज्यो मोठ्यो कंपनीज आसा तांची थंय ऑफिसां आशिल्लीं. आज सुशिला बिल्डिंगेन जर आमच्यो आज भयणी वतल्यो जाल्यार तांकां लज दिसता थंय वचपाक. 2 स्पाक तुमी थंय लायसन्स दिल्लें आसा आनी हें कितें इम्पिरियल थाय स्पा म्हणजे आख्खो 18 जून रोडार हांगा थाय स्पा आनी मसाज पार्लर करून उडयल्या. सो आज लोकांक जागे जावपाची ही सारकी काळाची गरज आसा. 25 आपणे फाटल्या हाका हाडिल्ले 5 आपले पडले म्हणून आज ताणें परत मिडियाक सांगलें म्हणजे 30चे 30 आपूण हाडटलो. म्हणजे 30चे 30 हाडून आतां तुवें हो मसाज आनी स्पा रोड केला, म्हणजे 30चे 30 हाडून तूं कितें हांगा वॉकिंग स्ट्रीट करपाक सोदता. हे म्हजो डायरेक्ट आज प्रश्न आसा. एंड आय अपील टू द सिनियर लिडरशीप ऑफ द भारतीय जनता पार्टी. आय हॅव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर ऑल द सिनियर लिडर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी की खंय तरी तुमी आज इंटरव्हीन जावन हे पळय जे मसाज पार्लर मॅनर्स आसा हाजेर खंय तरी ह्यो गोश्टी बंद जावच्यो पडटल्यो. आनी आमी डिमांड करता की जी लायसनां आसा ही डेफिनेटली रिवोक करपाची गरज आसा. आनी म्हणजे हे असलें टुरिजम मसाज पार्लर टुरिजम म्हणटा तें हांगा पणज्यान येवपाक जायना. इतकी वर्सां हें सगळें फक्त कलंगूट बागा सायडीन आसतालें, बट आतां आमकां दिसून येवंक लागला की पणज्यान 28 काय 30 कितें स्पा आनी मसाज पार्लर येवपाक लागले. आनी इट इज ऑल्सो स्प्रेडींग टुवर्ड्स मिरामार, दोना पावला एंड ऑल वीच इज द रेजिडेंशियल एरिया. इट इज नॉट ओनली लिमिटेड टू 18 जून रोड. ऑन 18 जून रोड देर आर एक्झॅक्टली 7 म्हणजे धाकट्याशा 18 जून रोडाचेर 7 स्पा आनी मसाज पार्लर आसा. म्हणजे हें चल्लां कितें म्हणजे स्मार्ट सिटी टू स्पा सिटी कन्वर्शन हें चालू आसा काय कितें आमदाराचें. आनी क्रिटिसिजम म्हणटा तें आयकुनूच घेवपाक तयार ना. वॉट इज गोईंग ऑन.
खंय तरी लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा. आतां मार्चान म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येतलें, बरे कॅन्डिडेट दिवपाचे आमी प्रयत्न करतले. तुमकां अशेंच रबर स्टॅम्प कॅन्डिडेट जाय ज्याचे म्हणजे थंय कांयच उलोवपाचे तांकां अधिकार ना, हे लोकांनी आज विचार करपाक जाय. आनी बऱ्या लोकांनी म्हाका दिसता आतां फुडें येवपाक जाय. भंय आपल्या बाबा बिझनसाक टार्गेट करतलो, आपल्या घरच्या कोणाक ट्रान्सफरी हे करतलो, हे सगळ्यान लोकांनी आतां विसरचें पडटलें. एक फियरलेस जावन फुडें येवचें पडटलें. म्हजो पूर्ण तेंको असल्या लोकांक आसतलो आनी म्हाका दिसता CCP खातं सगळ्या लोकांक, बऱ्या लोकांक एकठांय येवन ही लढाई ह्या बाबूश वंचराता कडेन आमकां करपाची गरज आसा. You can say so. We are definitely contesting all the 10 seats which come under Taligaon constituency. Taligaon constituency in 10 seats येतात. So 10 सीट्सांनी आमी पॅनल घालतले. I'm sure lot of the politicians from Panjim will also want to put their candidates in the 20 seats of Panjim municipality. तुम्ही स्पार्क क्रिटिसाइज कित्याक करता? काय रॉंग काय करता? It is illegal or running is the illegal business. पळय कोणाचो तरी बिझनस न्ही, असले टुरिझम आमी प्रमोट करपाक सोदता काय? आमच्या महालक्ष्मी देवूळ आसा, आमची बोगदावाक झर आसा, हांगा कितें बरें ब्युटिफिकेशन करून हांगा कशे टुरिस्ट एट्रॅक्ट जातले? असले टुरिझम आमकां जाय. 18 जून रोडार हांगा काय बरी ड्राय फ्रुट्स, गिफ्ट आर्टिकल्स असली शॉपां चलताली. रातचे 12 पर्यंत सुद्दां हांगा टुरिस्टांची गर्दी आसताली. आज बाबडे सगळ्यांक तुमी विचारा हांगच्या तांची कितें स्थिती आसा ती. आनी म्हाका तुका प्रश्न आसा, शूड वी प्रमोट सच अनएथिकल बिझनसीस? जो तूं म्हाका म्हणटा कोणेय धंदो घालप, म्हणजे फाल्यां कोणूय कितेंय घालपाक सोदतलो. आनी मेन दुसरो आनी एक विशय सोदता, जो लिडर आसता पळय पॉलिटिकल लिडर, हे असले प्रोत्साहन दिवप न्ही स्वताची वृत्ती आसता. आपली स्वताची वृत्ती ज्या लोकांची अशी आसता न्ही तेच असले धंद्यांक प्रोत्साहन दिता. नुसतं दत्तप्रसाद तुम्ही म्हणटा की हेका लागून हिंगा मेहनत जाता ह्या पणजेन हे धंद्याक लागून. पळय काल कितें चल्लां मसाज पार्लरांनी ते एका प्रेस कॉन्फरन्सान तुमी कवर केलां, हें तुवें पळयलें. फाल्यां सुशिला बिल्डिंगे सारकी जी बिल्डींग आसा थंय बरी बरी कॉर्पोरेट ऑफिसीस आसा, CA आसा, थंय बाकीचे डॉक्टर्स आसा, बाकीचे आनी कसली क्लिनिक्स आसा. फाल्यां तुजीच भयण आनी आवयक तूं थंय धाडपाक कम्फर्टेबल आसतलो? तूं सकयल देंवता तेन्ना तुका विचारूं हा कोणूय? फाल्यां तूंच थंय गेलो, तूं स्पान गेल्लो काय म्हणून तुका विचारतले फाल्यां? वॉट आर यू गोइंग टू आन्सर द पीपल? एंड वाय डू वी वॉन्ट सच टायप ऑफ बिझनसीस? दॅट इज माय मेन क्वेश्चन. आनीक कांयच धंदे ना हांगा, आनीक दुसरे प्रोत्साहन दिवपाक कांयच धंदे ना. एंड अगेन आय एम टेलिंग यू, मेयर कॅनॉट रन अवे फ्रॉम दीस. whenever anybody is applying for any permission, थंय CCPचो एक कॉलम आसता, नेम एंड स्टायल. थंय जेन्ना क्लियर येता मसाज एंड स्पा, तेन्ना ताका ती फायल जाय जाल्यार रिजेक्टूय करूंक जाता. सो दे कॅनॉट रन अवे फ्रॉम दीस. दे आर कंप्लिटली रिस्पॉन्सिबल फ्रॉम टर्निंग 18 जून रोड इंटू अ स्पा रोड. इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू असता पळय आतां इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू आसा काय ना ते कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सान ऑलरेडी इट इज देर इन द हे. आतां पुलिसांनी भितर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय, एक डिकोय कस्टमर्स धाडून की इलिगल ऍक्टिव्हिटी कितें चल्ल्या आनी कितें ना त्यो. In the past 2 days, if I remember, the mayor himself had made a statement saying that they have written to police meeting घेतलेली की no more spas or कितें बाबा तितून ना बाबा. One more thing, other councillor is not aware about all this. First part to your question is when he said no more spas. ऑलरेडी तूं इतके दिले आनी मोर आनी खंयचे? तुवें ऑलरेडी पाड घातला 28-30 दिवन आनी तूं मोर आनी दिवपाचें कितें विचारता? आतां कावन्सिलरांक खबर आसा काय ना हे तुका ते कावन्सिलर सांगतले. आनी सी ही इज अ ओपोजिशन कावन्सिलर आनी ताज्या आय डोंट थिंक देर इज एनी स्पा इन हीज वॉर्ड. एंड आय एम शुअर इफ एनी एप्लिकेशन कम्स ही इज नॉट इवन बीइंग कंसल्टेड फॉर दॅट. Okay, that is about the opposition. Now, when you say about the ruling councillors, now the ruling councillors should come to the media and tell that it is acceptable to them. Mayor जर स्पाक परमिशनां दिता, आमदार जर स्पाक परमिशनां दिता, it is acceptable to us. हे सांगून न्ही आनी आपल्या मॅनिफेस्टोचेरूय घालून न्ही की I will give more permissions to spa and I will turn the 18 June road from now the spa and massage road into walking street म्हणून फुडल्या टर्मार आपल्या. CCPची मीटिंग असताना तुम्ही कितल्या वाटी अपोज केला? त्याच्या प्रपोजल इश्यू येला असतो. It has not come up, but I did ask him how many spas have been given permission, to which he said I will check and let you know. After that,
officially not given the details. No, I didn't ask the mayor himself, but I asked the other staff in the department. I have filed some RTIs. I'm yet to get all the information on this topic. तांचे तुम्ही सुरेंद्राचे तुम्ही विषय सुरेंद्राक विचारा. सो लेट No, but you never spoke to the meeting. You just asked in the office. What did I say? I said during the meeting, the permissions didn't come for passing, but I did bring up the topic of the number of spas that are there in the city and why are we giving so many of them permissions. Did you ask for the meeting? Yes, I did ask for the meeting. I will also request Joel that this is a very serious issue. In the next meeting, you please put this right away now itself, that we demand that not a single permission to be given for any more spas and parlors, and also the licenses which have been given, that has to be revoked. So I would request you to please put in this application immediately. दत्तप्रसाद अनेक म्हटल्यार या पणजेन कसिनो चलता त्या एरियेक अशें म्हणटा की तुमची इलिगल एक्टिविटी चालू आसा तुमी केन्ना तेजेर आवाज दिता. जशें हांवें म्हणलें, म्हाका दिसता खुबश्या जाणांनी थंय इल्लिगल एक्टिविटीज चल्ल्या. हय, ताजेर म्हाका दिसता आमच्या उत्पल बाबांनी हाजेर खूब विशय काडिल्ले आसा. आनी जशें हांवें म्हणिल्लें, आय वॉज ट्रायंग टू स्टे अवे फ्रॉम प्रेस फॉर क्वायट अ लॉंग टायम ड्यू टू सम पर्सनल रिजन्स. बट आतां वेळ आयिल्लो आसा की रस्त्यार येवपाची गरज आसा, जाल्यार ह्यो गोश्टी हाताभायर वतल्यो आनी सगळ्या पणजेच्या पाड पडटल्यो. फक्त मसाज म्हणटा सगळे आयचे प्रेस जे आसा हे ह्या विशयाचेर आसा. फुडलेय सगळे जे कितें विशय आसा, कसिनोचो मेनस न्ही, थंय पार्किंग मेनस व्हडलो आसा. थंय आमी जर पळयता, थंय बोट क्रुजीस जे भशेन आतां चालू जाल्या, थंय पार्किंग विशय आसा, जॉब स्कॅम आसा, हाजेर सगळ्याचेर आमी येतले. सो टुडे वी वील बी कमिंग ऑन ईच एंड एवरी इशू what is having an impact on the general public. We will be there on all the to talk on all the wrongdoing. इलेक्शन लागीं पावले. It is not about election लागीं पावले. कांय गोश्टी ज्यो आसता त्यो योग्य वेळारच उलोवप आसता. कित्याक आय एम नॉट एन एनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव, सो आय एम जस्ट अ नॉर्मल रेजिडंट ऑफ पणजी लायक एनी वन ऑफ यू. आनी ज्यो गोश्टी योग्य वेळार उलोवपाक जाय त्यो आमी काडटले. आनी डेफिनेटली पणजेचें जर बरें जावपाक जाय जाल्यार येणाऱ्या इलेक्शनाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी हायलायट करपाक म्हटल्यार यू आर नॉट एन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव नासतना तूं विशय काडटा, तुका इलेक्टेड आतां कितें काडटा कांय उलयना. पळय, ताजो जो हें आसा, ही इज लिमिटेड टू हीज वॉर्ड, ही इज नॉट लिमिटेड टू अ कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो ताजो let me please answer. Don't interrupt. You have asked me the question, let me answer. ताजो वॉर्ड, ताच्या वॉर्डान कोणाक कसली फाल्यां ताजे कितें क्लेनलिनसाचो विशय आसा, कितें ड्रेन्साचो विशय आसा, गार्बेज कलेक्शन विशय आसा, तो म्हाका दिसता तो बऱ्या पद्दतीन करता. सो ही इज लिमिटेड टू दॅट. ही इज नॉट अ मेयर ऑफ पणजी सिटी. देवाची कृपेन फाल्यां ताका जर मेयर केलो जाल्यार डेफिनेटली वी वील हॅमर हिम ऑल्सो टू सी दॅट एवरीथींग इज इन द रायट. म्हणटा तें बरोबर आहा, पूण तेणें आतां म्हणटा की तेज्या काय वॉर्डान थंयसर स्पा ना. ना, देर इज नो. आयज तो हांगासर येवन स्पाचे बद्दल कितें उलयता? कितें आयज हांगासर येवन स्पाचे So बद्दल he is here as a CCP representative. Okay. So if you ask me, बाबा कोण तुझ्या बरोबर आसा, बाबा हो कित्याक आसा, जाल्यार प्रत्येक मनशाक तूं घरा बसय. आन्सर दिता म्हणून. ना, इट इज नॉट डुअल आन्सर. म्हणजे तूं म्हाका सांगूंक सोदता की बाबा कोणाकूच घेवन येवं नाका. हांवूय येवप ना न्ही, म्हज्या वांगडा हांव कोणूच ना, म्हणजे हांवें घेवप ना एज पर दॅट क्वेश्चन ऑफ योर्स. सी, टुडेज मेन विशय इज द इलिगल थिंग्स हॅपनिंग इन पणजी. So I don't see प्रश्न सारको. CCP councillor can raise issue of any entire Panje. See, Not, he is not confined to his ward only. See, generally आज कितें आसा पळय, No, no. he is not आज विशय कितें आसा पळय, आज आमी जे रितीन CCP फंक्शन करता तातूंत आमी पळयलां की कावन्सिलरांक थंय कांयच व्हॅल्यू ना. कावन्सिलरांक ते थंय कांय टायमूय दिना उलोवपाक, आनी ज्यो कितें गोश्टी आसा थंय तांकां तितको ते भशेन म्हणजे टायम दिना तो दिना, ते आयकुनूच घेना कांय. आपल्याक जाय तेंच करप चल्लां थंय. बट आय वील एन्श्युअर पर्सनली, ही इज अ गुड फ्रेंड ऑफ मायन, आय वील एन्श्युअर दॅट दीस issue is put for the very next meeting. Do you want councillors should not raise other issues, other ward issues? हे 10 वर्सांक न्ही, हे म्हाका दिसता फाटल्या 2-3 वर्सांकूच चड क्रॉपाक जाल्लो आसा. म्हणजे मोर दॅन 10 years. फक्त ह्या 2-3 वर्सांकूच, आनी म्हाका दिसता 2-3 सुद्दां हांवें चड म्हणल्या. बट ह्या फाटल्या 12 म्हयन्यांक हे चड दिसपाक लागले, स्पेशली द वन्स इन द CCTV. हो तर सामको पळय चकाचक. आमकां अशें दिसता की थायलँडाक व्हरता आमकां. सो आतां दत्तप्रसाद तुमी म्हटलें आतां लास्ट 12 months हें जातालें. सो आतां 12 months भितर तुमी इतलो तेम कित्याक इशू रेज करूंक ना? पळय कितें आसा न्ही, जेन्ना तो एक नंबर एक चड वाडपाक लागता
तेन्ना तो नजरेन येता. आनी आतां आमकां खुबश्या लोकांनी म्हणजे आमचे जे रेजिडंट्स आसा पणजेचे आनी ताळगांवचे तेंच्यांनी खुबश्या जाणांनी हो विशय जेन्ना फुडें हाडलो आनी स्पेशली आज जे आमदारान स्टेटमेंट केलें, आज पणजेच्या आमदारान एक स्टेटमेंट केलें, डोंट आस्क मी वाय आर यू आस्किंग मी एज द CCP, आय एम नॉट रनिंग दॅट पार्लर्स, असो ताचो स्टेटमेंट आशिल्लो. सो त्या स्टेटमेंटाक खंय तरी एक वायट दिसलें, म्हणजे कितें चल्लां पणजेचें. आनी म्हाका दिसलें म्हाका त्या हाजेर वयल्यान मिडिया हात वयल्यान धुता काय दिसता ते हेजेर कोण म्हणटा MLA आणि CCP पळय कितें आसा न्ही, आतां कोण कितें धुता आनी कोण कितें करता तें तुमी ताकाच विचारा, बट ह्यो असल्यो गोश्टी बंद जावपाक जाय. My question to Joel, have you raised last 4 years you have been CCP councillor, have you raised issues only pertaining to your ward or other issues you have raised pertaining to city? See, generally we focus on our ward, but yes, 10% regarding the whole But city you can take up, we no? do ask. Now regarding the spa issue, during the last meeting, I No, did. no, you have taken up, but other issues you have taken, no, in the CCP Of course. concerning the city. See, I told you, majority questions are related to my area, but yes, 10% we do look at the rest of Only the city. 10%. By and large, we are responsible for our area, no? आता तो पणजेचो आमदार न्ही. So Joel, now see, Maybe even Amdar, See. even MLA can take up all state, entire across the state. सो डेफिनेटली जशें हें म्हणलां तशें तुमचो विशय व्हॅलीड आसा, त्यांना लेवरेज So, मेळटा ना, समज opposition उलयता, Joel. ओके तुमचो रावलेले. विशय व्हॅलीड आसा. सो जॉयलानूय आज गरज आसा कांय गोश्टी शिकपाक जाय. तो यंग आशिल्लो, see, yeah, Dataprasad, 1 minute. ताणें फुडें आतां आपल्या हातूंत See, तो ताच्या वांगडा. so he also was yeah, he also. अचानक पद्धतीन 25 ते 28 पा हांगासर पणजेन येयले कित्याक आनी पणजी राजधानीचें शहर आनी हे अचानक पद्धतीन अशा प्रकारचे स्पा हांगासर वाडले. पळय जशें हांवें म्हणलें तशें लिडराची जी वृत्ती आसता पळय त्यो गोश्टी लिडर सदांच फुडें व्हरता. हांव कोणाचें नांव घेना, बट एक लिडराचें एक इमॅजिनेशन आसता, बाबा आपूण पणजे अमक्या डायरेक्शनान व्हरतलो. सो हे कदाचित तशें आसत. 10 वर्सां So- पयलीं कितले आशिल्ले हांगा? 10 वर्सां ते पयलीं बाबा आमी मेजूंक So- वचूं ना. 28 केन्ना आयले? 28 पळय जे तुमी म्हणटा न्ही, कितली आनी जे वर्सां? हांवूय म्हणटा, कितली वर्सां? 28-30 जे आसा विशय, By and large, इट इज व्हेरी क्लियर, So- इट हॅज हॅपन्ड इन द मेनली इन द लास्ट 12 months. So Dataprasad, आता तुम्ही म्हणता he was a just junior, but he also was the Youth Congress member, which is the largest party. So youth I would not president. See, I am here as so a why he resident of- can't take the issue regarding the youth? I am here as a resident of Panji, not to represent Congress party. आता तुम्ही ताका पयचे ग्रिलिंग करूंक सोदता. No, he's come with you, no, to support सो ते this. तुम्ही एक वेगळ्या पद्धतीन ताका करा, नॉट ऑन हे. So no, you said that he can't take this thing because it is he up to him what he takes and what he doesn't take. But the issue of this massage parlors, I have requested him now in the media presence that to take it very much for the next meeting, and I'm sure he'll take it. So a common man is requesting a councillor to take up it. Not the councillor, lot of the people have come to me. म्हजेकडे खुबशे जाण आयिल्ले ह्या विशयाचेर कितें तरी आवाज करपाक जाय, कित्याक आमी पळयलां पणजेच्यान आनी ताळगांवच्यान कांयच आवाज जायनाशिल्लो आनी आमी खंय तरी भितर कमी पडले हें हांवूय एक्सेप्ट करता. कित्याक फाटल्या कितकीशीं 2-3 वर्सां म्हाका दिसता हांवूय प्रेसा फुड्यान येनाशिल्लो. खंयचे हो म्हाका दिसता डेप्युटी मेयराक लागता असो दिसता. पण म्हाका दिसना म्हाका ताजे कडेन उलोवपाची गरज आसा, ताजे कडेन ताज्या रेजिडंट्सांनी उलोवपाक जाय आनी ताणें सांगपाची गरज आसा की आपल्या वॉर्डान बाबा आपणे हे इतके स्पा कित्याक दिले हे ताणें ताज्या वोटरांक सांगपाची गरज आसा. दत्तप्रसाद तुमकां दिसना ट्युरिझम रॉंग डायरेक्शनान वयता म्हणून हे spa डेफिनेटली चल्ला जशें हांवें सुरवातच केली प्रेस कॉन्फरन्स. पणजेची आमची वळख कितें आशिल्ली, महालक्ष्मी देवूळ, आमची पणजेची चर्च, आमचो मारुतीगड, आमची बोक्कोवाग स्प्रिंग, शॉपिंग ऑन दीस रोड, दीस वॉज ही पणजेची वळख. आनी आज आमचे पणजेची वळख कितें जाल्या, स्पा सिटी. नॉट इवन स्मार्ट सिटीचे जर पडलात पाड, आतां ही स्पा सिटी जाल्ली हांगा. पण हो समज तूं हो डेप्युटी मेयराचो लागता, डेप्युटी मेयर इज प्रमोटींग स्पा. कितें वॉर्ड लागता जाल्यार इज प्रमोटींग स्पा. See that you please ask him what he is. I am not putting allegations on anyone. My main ताका तो विशय सोड रे, ताका ग्रिलिंग कर नाका रे बाबा म्हणटा. पळय कितें आसा रे, विशय जो आसा न्ही हें चड जाल्लें आसा. हें आतां खंय तरी बंद जावपाक जाय. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा पळय ह्यो बंद जावपाक जाय आनी पणजेच्या रॉंग डायरेक्शनान
चल्लां हे सारक्या डायरेक्शनान हाडपाचो जो हे आसा ते कोणें तरी फुडें घेवपाक जाय. सो म्हाका दिसता त्या हातूंच्यान आमी सुरवात केल्ली आसा. मागता मिडिया कडेन की तांच्यांनी ह्या So, तुम्ही आता फुडें घेतले आनी लोकांनी ह्या विशयाचेर आतां गंभीरतायेन सारके विचार करपाची गरज आसा. सर तुम्ही आता या फुडें घेतले. फिनिश दीस इयर. One more question. As far as Taligaon Municipal, I don't think ZP. हय. You would also fielding candidate for that. No, I am here as an independent politician. I would not be participating in the elections. Okay, I am very clear on that because Raghuveer Kubalkar, who has been the candidate of Bharatiya Janata Party, he has worked day and night for my personal campaign in 2012 and 17. So I will not be fielding any candidate against him. I am very clear on that part. Thank you.